कोंकणी तियात्रमाचे वयली खबर. कोंकणी तियात्रमाचे वयलो एक खोडेगांत खांबो. आदल्या काळा वयलो केपें गांवचो जॉन क्लारो फर्नांडीस हाका केंद्र सरकारान संगीत नाटक अकादेमी हो पुरस्कार फावो केला. बरयणार, डिरेक्टर आनी एक्टर जॉन क्लारो फर्नांडीस जावन आसा एकलोच गोंयकार जाका हो पुरस्कार फावो केला आनी आमकां सांगता. It is a great honor for me to receive this prestigious Sangeet Natya Academy Award. I thank the Academy for acknowledging my contribution. I dedicate this award to my well-wishers and all the ones around the world. We see a lot of change in set design, performance and music. Modern technology now plays a big role in the critical times. In today's digital world, social media helps in forcing theatre to further develop unique theatrical styles, setting, background music, which has started to emerge over the previous years. Still, there is a room for improvement. जॉन क्लारो फर्नांडीस हाचो फामाद तियात्र म्हणटा तो पुर्तुगेज कॉलवंत आनी ह्या तियात्रान भाग घेतलेले ते बाय आपलोन हाणें. बाय आपलोन ह्या तियात्राचो उगडास करता. Parabéns, John Clarobar. आयज तुका हो बऱ्यांतलो बरो प्रेस्टिजियस अवॉर्ड संगीत नाटक अकादेमीक अवॉर्ड फावो जाला कारणान. बरेंच हो अवॉर्ड तुका फावो कित्याक तुवें जायते प्ले रायट बरयले आनी तुज्या रायटिंगा वरवीं बरोवपान वरवीं तुवें जायते समाजान सुदारप हाडली, जायत्यांची मनां उजवाडायली. तूं एक बऱ्यांतलो बरो रायटर, डिरेक्टर आनी एक व्हेरी गूड ह्युमन बींग, वेल क्वॉलिफायड, पासियेंसाचो मनीस. म्हज्या बापायन तुज्या जायते तियात्रान आपलें योगदान दिलें. सर्गेस्त रोमटणी तशेंच म्हजी भयण फेल्सिनूय तुजे भरपूर तियात्रान नाचली. पूण म्हजी मुळशीक एक तुज्या पुर्तुगेज कलावत जायती कॉन्ट्रोवर्सी जाली. पुर्तुगेज कलावतांत म्हजी एक बरी कला दाखोवपाक आनी लोकांक तुवें उजवाडायले मनां कला म्हणजे कितें पळय ती त्या तियात्रान दाखोवप केली. आनी त्या तियात्रान म्हजी कला बरीच लोकांनी तशेंच तुवें आनी बाकीच्या कलाकारांनी म्हाका वाखाणणी मेळ्ळी. आनी तेन्नासावन म्हजी आनिकूय एक बरी सुरवात आनी एक्टिंगांत आनिकूय बरें सुदारप मेळ्ळें. तर तुका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तुजेर साबार बेसांव घालूं, बरी भलायकेन दवरूं तुका आनी तुजे फॅमिलीक. तर आयकुप्यानो, ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो कोंकणींतल्यान खबरो सुसेगाद दनपार मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसूंदी.